Thousands of fruit-bearing trees which were planted on the hill at Junaswada, Mandrem were burnt down in a fire. The tender was given to a Bangalore-based company by the Electricity Department for the upcoming power substation. The locals demand that the trees be replanted. In an effort to save the trees, the locals, along with the fire brigade, tried to douse the fire, but the efforts were futile. An official from the electricity department has said that the tender order was placed and the civil department had demarked the area. However, the locals demand that the trees be replanted. जाली हांगासर जे भुरग्यांनी हांगा ह्या जुनसवाडा गार्डना वयल्यान जो पठार आसा जो एकदम खाली आसलो त्याचेर एक झाडां लावन थंयसर तरी फाटीं फुडें एक सावळी गावतली हे आशेन फाटीं फुडें आमची भुरगीं खंयसर तरी थंयसर एक बरो एक ऑक्सिजन घेवपाक एक खेळपाक येतली ह्या आशेन एक झाडां लायिल्लीं पूण आयज खंयची तरी एक आनंदा कितें तरी भायली बेंगलोरची कंपनी ताका ती टेंडर दिला कॉन्ट्रॅक्ट दिला इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचो सबस्टेशनाचो पूण तेणेन हांगासर पयलीं डिमार्क करच्या पयलीं येवन तो काम करपाक स्टार्ट केला त्याच्यार एक ऑर्डर सुद्दां ना हातीन लेबरांक घेवन येयलो आनी डायरेक्ट काम सुरवात केलें खंयसर तरी काम ते आनी बेगिना फास्ट करपाक तेणें उजो लायलो प्लॉटाक आपल्या कितलो ताका तेंच्या सिनियर्सान दाखयल्लें ताका आनी ते उजो लागून तो लायलो तेणी 12:30 सुमार वारो आसता दर्या देगेचो टायम वाऱ्यार ती आग समज दोंगराक गेली ती झाडां जी आमच्या भुरग्यांनी इतकी ती कश्ट करून 7-8 वर्सांनी जी राबोवन काडली ती सगळे उजेर लावन झाडां पिड्ड्यार जाले त्या भुरग्यांचे मिन्स कितें सांगपाचें म्हटल्यार आमी सुद्दां पालोवपाक गेल्ले ते कितें जावंक ना ते सगळी आग आयकोना जाली फायर ब्रिगेड सुद्दां येयल्ली फायर ब्रिगेडीक सुद्दां आमी सांगलें सो ती फायर ब्रिगेड काय वयर वचना वयर वचपाक सारकें वयर कितें येत ना सो तेंच्यांनी सगळे वयर वचून आमी भुरग्यांनी ते भुरगे 8 वर्साचे 10 वर्साचे भुरग्यांनी वयर वचून ती आग अक्षरशः पालोवपाची ट्राय केली आमी ते फुडें काजींग कडेन सुद्दां पावली आनी मेन म्हटल्यार हें हांव म्हणटा गव्हर्मेंटाक विचारूंक सोदता की तुमी जर हांगासर तुमचो प्रकल्प कितें आहा ते स्टार्ट करूंक सोदता तर त्याच्या पयलीं हांगा तुमी रस्त्या कुशीन एक बोर्ड आसपाक जाय की आमी बाबा सच सबस्टेशनाचें काम सुरू करपाक जाय किंवा त्या प्लॉटान तरी कितें आहा ते ना तेंचे वयल्यान कोणाक सायड इंजिनियर म्हणून कोण आसा पळय कोण तरी सफीर शेख म्हणून मोहम्मद शेख म्हणून कोण तरी आसा सफीर शेख त्याच्या लागीं त्याची कामाची वर्क ऑर्डर ना गव्हर्मेंटान टेंडर दिल्लेलें आहा तें सुद्दां ना सो आय डोंट नो जर अशेंच चलत रावल्यार फाटीं फुडें कोणाचें येवन कोणूय खंयसर येवन कितेंय करूं शकता कोणाचें कितेंच हें ना सद्या गोंयांत म्हणटात ते कोणूय येवन भायलो कोणूय राज करूं शकता अशें जाल्लेलें आसा ह्यो आयचोच इन्सिडन्स आहा गोंयांतली आसून भायली कंपनी टेंडर घेतात आनी ती सबस्टेशनाक येतात तेंच्यात ऑर्डर ना कसली म्हणून आमी सगळ्या लोकल्सांनी ताका आडयला 5 वर्सां जालीं आमच्या डिपार्टमेंटाक ती अलॉट केली 2900 समथींग आहा 2950 एक्झॅक्ट एप्रोक्सिमेट हांव सांगूंक शकना तुका बट इट इज ऑलरेडी अलॉट टू द इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट गव्हर्मेंट ऑफ गोवा फॉर बिल्डिंग Mandrem substation. Okay. That area is already allotted. We have all the documents. Based on that, on those documents, we have already done the procedure. Tender order place करून आमचे व्हडल्या साहेबांनी इनॉग्रेशनूय केलें सो ते ताका टेंडर ऑर्डर दिल्यार ताका काम स्टार्ट करून सिव्हिल डिपार्टमेंटान आमचे डिमार्क करून एरिया दिला. Ashmita Polchi for Herald TV.